प्लीज गॉड दोनी देवाक आर्गां आयच्या वेळार वचून आमकां दोनी देवान एकठांय केल्ल्या पासून हांव दोनी देवाक आर्गां दिवंक सोदतां की आयचो संदेश जो आमी आयकूंक तयार जाल्या हालेलुया. आनी ह्या संदेशाचो टायटल शिर्षक जावन आसा बऱ्यांतली बरी खबर सगल्यांक. बऱ्यांतली बरी खबर सगल्यांक. कोडीक तुमी हे वेळार कोडी कितें हे तरेचो हांवें टायटल शिर्षक कित्याक हांवें दिला वय मोगाच्या न्हू. हो टायटल हे तरेन दिवचें कारण जावन आसा की हे वेळार हे दिसांनी आमी पळयता की आमकां सामकी बऱ्यो खबरो आयकोंक आमकां चड कठीणशी जाल्यात. पूण हे तरेच्या वातावरणांत मदें म्हाका जालें की एक हे तरेचो संदेश तुमच्या मुखार दवरूं. आनी ही खबर जी हांव तुमकां दाखोवंक वयतां ती जावन आसा बऱ्यांतली बरी खबर, न्हूच बेश्टी बरी खबर. आनी ही बऱ्यांतली बरी खबर सगळ्यांक जावन आसा कित्याक आयज ही बऱ्यांतली बरी खबर आमकां दिवपी आनी सांगपी जावन आसा आमचो बरो बरो बापूय, आमचो दोनी देव, आमचो रोसणार देव. कित्याक फकत तोच आमचे विशीं बरें तो जाणा. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी कोणाकूच कांयच सरभोंवती बरेंपण दिश्टी पडना. फकत ताकाच आमचे सवे आनी मनशा कुडा सवे आनी ताचे रोसणी सवे बरें दिसतून येता. कारण तेणें सगलें रोसलें बरें रोसलें. हालेलुया. आनी देखून आयज मनीस कोडीक विसरला आसत पूण तो ही बरेंपण आमचें सगळें पळोवपाचें केदीच तो विसरोंक ना. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी देखून मुखार सोची आनी आमी मागणी करुया. दोनी बापा तुका आमी आर्गांता आनीक एक पावट तुवें आमकां एकठांय केल्यान बापा हो तुज्या उतरांतल्यान हो संदेश आयकोंक बापा. आनी जे वरवीं ह्या उतरांतल्यान आमकां आनिकूय तूं उजवाडीत कर, आमची मनां काळजां उरबेवंत कर आनी आमकां बोड दी दोनी बापा हे तुज्या वाटेन हे तुज्या प्रवासांत आमकां चलोंक बापा. कित्याक आमी ह्या प्रवासांत एकसुरी नात. तूं आमच्या बरोबर आहाय, तूं आमच्या सांगाताक आसाय. आनी देखून आमकां कसलीच भिरांत ना, कसलेंच निराशपण ना. आनी हातूंतल्यान आमकां आदार दी बापा. तूं पळयताय तेच भाशेन आमी पळोवंक आनी आयज आमकां तयार कर हो संदेश आमी आयकोंक जो जावन आसा एक बऱ्यांतलो बरो संदेश आमचे मुखार तूं आयज दवरूंक सोदताय. आर्गां तुका दिता सोबीत वेळा पासत आनी हो वेळ तुज्या हातान आमी समर्पिता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगाळ आनी जैतवंत नांवान. प्रेज गॉड. सो मोगाच्यान आयचो संदेश आटपलेलो आसा एक घडणीचेर. प्रेज गॉड. आनी ही घडणी आमकां पळोवंक मेवता आपोस्तलांचो इतिहास. हांवें सुद्दां आपोस्तलांचो इतिहास जावन आसा तो 5वो पुस्तक नवे कोरोनांत माथ्यू, मार्क, लूक, जुआंव आनी उपरांत आमकां पळोवंक मेवता आपोस्तलांचो इतिहास हें पुस्तक. आनी तातूंतलो 10व्या विसराचेर आयज आमी नदर मारची आसा. हे 10व्या विसरांत आमी पळयता एक घडणी, खरी घडणी. आनी ह्या घडणींतल्यान आमी जायते आमी शिकतले. कांय स्वता आमी ह्या घडणींतल्यान आमी पळयतले. प्रेज गॉड. आनी सो हे घडणींत आमी पयले सुवातेर पळोवया कोण कोण हे घडणींत आमकां दिश्टी पडटात ते. हे स्टोरींत आमकां कोण कोण दिश्टी पडटात ते आयज आमी पळोवया. प्रेज गॉड. आयज पयले सुवातेर हो आपोस्तलांचो 10वो इतिहास 10व्या विसरांत आमकां दिश्टी पडटा एक रोमियो अधिकारी. त्या काळार रोमाची आयज राजवटकी त्या सुवातेर चलताली. आनी देखून हो जावन आसलो रोमी सैनिकाचो अधिकारी जाचें नांव जावन आसलें कॉर्नेल. आनी हे गांवचें नांव जे जाग्यार तो जियेतालो, जे जाग्यार तो राज करतालो, तेजे सैन्याचेर तो राज करतालो, ते राज जावन ती स्वात जावन आसा ताचें नांव जावन आसा शेजारिया. ओके. हो इंग्लीश भाशेन ताका आमी म्हणटा सिझेरिया. त्या शेजाऱ्यांत तो जियेतालो आनी ह्या 100 सैनीक ताच्या हाता खाला आहले आनी तांकां तो फुडाकार करतालो. आनीक मुखार आमकां वाचूंक मेवता की तो एकदम देवभक्ती जावन आसलो. तोच न्हय पूण तो आनी ताचो कुटूंब मागण्याच्या वेळार ती सगळीं एकठांय जातालीं. गरिबांक कितें आदार दिवंक ती पयली आहली. आनी ह्या भाशेन ताचें जिवीत आसलें. दोनी देवाक आर्गां. दुसरो आमकां व्यक्ती दिश्टी पडटा की तो जावन आसा तो देवाचो दूत. एक दीस जेन्ना कॉर्नेल मागण्यांत आहलो
अकस्मात हो देवाचो दूत स्वर्गांतल्यान देंवता ताच्या घरांत आमकां दिश्टी पडटा आनी तो जावन आसा ह्या ताच्या घरांत येतूच कोर्नेली लागीं तो देवदूत उलयता हें आमकां दिसून येता. आनीक एक व्यक्ती आमकां दिसून येता ह्या घडणेंत तो जावन आसा पेद्रू. आमी जाणा सगळीं पेद्रू कोण तो? हय, पेद्रू जेजू क्रिस्ताचो शीस जो ताचे बरोबर तो मुखार सेवा तेणेन केली जेजू सांगता. आनी आयज हो पेद्रू जेजू क्रिस्त स्वर्गार वयतूच आनी सभा स्थापीत जातूच सगळे कडेन ते शीस वचोन बरी खबर पुरगोडटाले आनी सभा स्थापीत करताले. आनी तेच भाशेन पेद्रूय ह्या एका नगरांत तो येयल्लो दिश्टी पडटा आनी त्या नगराचें नांव जावन आसा जोपा. आनी जोपा जावन असलें एक दिसाच्या वाटेर शेजाऱ्याक सांग. ओके, सो जोपाक आयज पेद्रू येयल्लो दिश्टी पडटा ह्या बरे खबरेचो वावर करूंक. आनी तें नगर जावन आसा एक दिसाचे प्रवासाचेर हें नगर जावन आसा. आतां हे तीग जाणांक आमी वेगवेगळी भाशेन आमी पळयले. आनी कोण पोरी आतां हे तिगाय मदेकात कोण पोरी ही काणी मुखार सोदता तें आयज आमी पळोवया. आभिसोर 10 अपोस्तलांचो इतिहास. प्रेज गॉड. सो मोगाच्यान आयज आमी पळयतले की हे घडण्या वरवीं आनी हे मनशा वरवीं जांकां आमी आतां पळयल्यात. कोर्नेल सुर्गीचो तो आयज बोडवो, आयज देवाचो दूत, तेच बरोबर पेद्रू हेंचे मदेकात उलोवप हें सगळें जाता त्या वरवीं आमी कांय स्वता आमी पळयतले. प्रेज गॉड. आनी ही स्वता वरवीं आमकां आनिकूय देवाची समजिकाय आनी तेच बरोबर आमच्या सरभोंवती आसलेल्या मनशांची समजिकाय आमकां आनिकूय मेळटली. कोण परी आयज आमी देव आयज मनशांक पळयता आनी आमकां पळयता तेंय आमकां ह्या सगळ्या घडण्यांतल्यान दिसून येतलें. सो प्रेज गॉड. सो आयज आमी पयलो भाग जो वाचूंक सुरू करुया आनी तो जावन आसा अपोस्तलांचो इतिहास अभिसोर 10 वड 3 आनी 4. अपोस्तलांचो 10वो अभिसोर वड 3 आनी 4. तुमचें पुस्तक हांगा तुमचें उगडूं येता. अपोस्तलांचो इतिहास 10वो अभिसोर वड 3 आनी 4. एक दीस सांजेच्या सुमार 3 वरांचेर देवाचो एक दूत आपल्या घरांत भितर सरतालो आनी कोर्नेल म्हूण आपणाक उलो करतालो तो ताणेन दर्शनान सारको देखलो. देवदूताक पळोवन तो कडकडलो. ताणेन म्हणलें, कितें गा सायबा? देवदूतान प्रतिपाल केलो, तुजो उगडास कसो, तुजी मागणी आनी तुजी दाणां देवा मुखार चडून पावल्या. प्रेज गॉड. आयज देवदूत येता कोर्नेलीक भेटोन. आनी कितें आमकां दिश्टी पडटा ह्या वेळार की आयज देवदूत ताका नांवान उलो मागता. प्रेज गॉड. कितें आमकां दिश्टी पडटा? देवदूत ताका नांवान उलो मागता. कोर्नेल भियेता पूण तो सुर्गीचो दूत देवान ताका धाडला. तो ताका वळखता. प्रेज गॉड. आमकां अजाप दिसता तेज्यानी बेश्टें हे म्हूण उलो मारूंक येता आसलें आमी करता ते भाशेन. कुय ना, खूय करूंक ना. तेणेन ताका नांवान उलो केलो. प्रेज गॉड. सो आयज स्वर्ग राज्यान कितें दिश्टी पडटा? कोर्नेलीक दोनी देव आनी आयज बोडवे देवान ताका सांगल्या वरवीं आयज बोडवो ताका नांवान उलो करता. देव ताका नांवान वळखता. आनी ह्या वरवीं आमकां कितें दिश्टी पडटा मोगाच्यान? पयलें सोत दिसून येता आमकां ह्या उतरां वरवीं. ह्या आयज बोडयेच्या उतरां वरवीं पयलें सोत आमकां दिसून येता. आनी तें पयलें सोत जावन आसा देव आमकां वळखता. प्रेज गॉड. देव आमकां वळखता आनी बेश्टोच वळखना. ओके, आनी ती मनशां म्हजी ना, पूण तो एक एकल्याक आमकां नांवान वळखता. हालेलुया. नांवान वळखता. प्रेज गॉड. जायते फावट आमचेच मदेकात आमच्या सभांनी जावं आमच्या कामाच्या सुवातेर जावं आमच्या शेजाऱ्या मदेकात जावं आमी जायते जाणांक नांवान वळखनात वा आमकांच कोण नांवान सारकें वळखनात. देखून जायते फावटी म्हणटा तो लांब तो मुडवो तो. आनी हे भाशेन आमी तांचें वर्णन करता, डिस्क्रिप्शन करता. कित्याक आमकां नांवां तांची आमकां
खबर ना. पूण ते भाशेन न्हय मोगाच्यान ह्या जाग्यार मग कितें आमकां दिसून येता पळय की देव आमकां वळखता आनी ते जाल्यार बेश्टेक चालते तरेन न्हय पूण खरीच भाशेन नांवान आमकां वळखता. हें जावन आहा तें पयलें सोत. हालेलुया. आनी तेच बरोबर आमकां आनीक मुखार आमी वाचुया व्हड 5 आनी 6. तोच आयज बोडवो तोच स्वर्गीचो दूत आणता. देवाचो दूत कितें सांगता मुखार. आतां म्हणटा पेद्रू म्हणलेल्या कोण एका सिमांक आपोवंक जोपा नगरांत मनशांक धाड. तो एका सिमांव चामारागेर वस्तीक आसा आनी हाचें घर दर्याच्या किनारेर आसा. आतां म्हणटा तोच आयज बोडवो म्हणटा आतां म्हणटा तूं तुजे मागणे देवा मुखार पावलां पूण आतां दुनिया देवाक जाय तुवें आनी कितें तरी जाण जाल्लें. आनी देखून म्हणटा हें तुका सांगतलो कोण. पेद्रू म्हणलोलो सिमांव पेद्रू म्हणलोलो एका सिमांगेर तो चामार जावन आसा ताच्या घरांत तो रावता आनी तें खूंय जागो आहा तो जोपा म्हणटा त्या गांवांत. प्रेज गॉड. आमकां ह्या वरवीं कितें कसली कितें सोत आमकां दिसून येता. देव आमकां न्हू फकत नांवान वळखता पूण तो आमचें ठिकाणूय जाणा. आमी खंय रावता तें जाणा. जायते फावट लोक आमी खंय रावता तें वदांक खबर लेगून ना. तो खंय रावता खंय तें ओके. पूण ह्या जाग्यार आमचो देव पळय कितलो आमकां बारीकसाणेन तो वळखता. आमचें नांव तो जाणा आमचें ठिकाणूय तो जाणा. आनी पेद्रू नांवूय तेजें सांगता आयज बडो स्वर्गांतल्यान तो आयला पूण ताचें नांव तो सांगता सिमांव पेद्रू. 2 नांवां ताका आहलीं सिमांव आनी पेद्रू. हीं दोनी नांवां तो आयज बडवो ताका सांगता. सिमांव पेद्रू म्हणलेल्यार तूं आपोवंक धाड आनी तो कोणागेर रावता तेंय तो ताका सांगता. प्रेज गॉड. सो आयज हे पयलें सोत आमकां ह्या वरवीं ह्या दोनी वडींतल्यान आमी सर करीत जाल्यार हें पयलें सोत आमकां दिसून येता की देव आमकां वळखता. नांवान तेच भाशेन आमचें ठिकाण तो जाणा. देखून निराश जायनाकात. कोणूच तुमचे विशीं नोको जाल्यार आनी कोणूच तुमचे विशीं कोणाकूच खबर ना जाल्यार एकसुरी म्हूण तुमी चिंती नाकात. ना मोगाच्यानो आयज देव तुमचो रोसनार देव आमचो रोसनार देव मोगाळ देव म्हणटा हांव तुमकां वळखता. हांव तूं खंय रावताय तें हांव जाणा. तुमचें ठिकाण लेगून हांव जाणा. आनी देखून मोगाच्यानो हे 2 वड्यो म्हाका उगडासाक आयल्यो ओके देवाच्या उतरांतल्यान. देव आमकां वळखता. जेरेमाया 1:5 कितें म्हणटा दोनी देवाचें उतर. कुसव्यांत तुका आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो. कुसव्यांत तुका तुज्या आवयच्या कुसव्यांत तुका आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. आयज कोणीक आमची आवय बापूय आमकां वळखतात जेन्ना एक बाळक वो भुरगें कुसव्यांत येता आकारता तेन्ना आमकां गोमान येता. पूण देव म्हणटा ते सुवातेर तूं कुसव्यांत तुज्या आवयचे येवचे आदी हांव तुका वळखता. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमेन. सो आयज आवयचो कुसवो न्हय तुजी सुरवात पूण तुजी सुरवात जावन आसा दोनी देवाचें काळीज आनी मन. तूं दोनी देवाच्या मनांत तूं आसलोय आनी ताणें थारायलें खंय तूं जल्मूंक जाय तें. प्रेज गॉड. सो कुसव्यांत आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो. आनी मागीर स्तोत्र 24 आनी व्हड 1 म्हणटा सरस्पराच्या आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगळी संवसार आनी संवसाराचो सगलो लोक. प्रेज गॉड. हालेलुया. कितलें म्हत्वाचें पळय. म्हणटा आयज जितलोय लोक ह्या प्रितुमेचेर आहा जितलोय लोक ह्या संवसारांत आहा ती सगळीं जितलीं ह्या संवसारांत जियेतात तितलीं म्हणटा म्हजी जावन आसा. ती म्हजी जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. सगळीं जी जियेतात ती जावन आसात सरस्पराची. प्रेज गॉड. तो तांचो दोनी जावन आसा. तो तांचो रोसनार जावन आसा. तो म्हणटा ती म्हजी जावन आसात आनी कोणाचीच न्हय. प्रेज गॉड. न्हय ती देंवचाराची. म्हणू नाका देंवचाराची ती मनशां देंवचाराची आमी देवाची. ना मोगाच्यान ना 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 ना. आयज देंवचार जावन आहा चोर. तो रोसनार न्हय. दोनी देव म्हणटा सगळीं संवसार सगळो संवसार आनी संवसारांत रावतात तितलीं जावन आसात म्हजी. हालेलुया.
आनी तितलीच तो म्हजीच म्हूण तो ओगी रावना, पूण तो म्हजी म्हूण तो जाणा आनी तांकां नांवांनी तो वळखता आनी ती खंय रावता तेंय तो जाणा. कितली आमकां शांती पळय आमचेर ताचें लक्ष आहा. देखून तो म्हणटा हांव केदीस न्हिदेना ना म्हूण जेवना. हांव सदांच जागृत आहा आनी तुमचेर नदर दवरून आसा. प्रेज गॉड. सो पयलें सोत आमी पळयलें देव आमकां वळखता. दुसरें सोत ह्या घडणे वरवीं आमकां दिसून येता. आतां ती पळोवंक आमी पळोवया अपोस्तलांचो इतिहास तोच 10वा विसोर. पूण मुखार या आमी मुखार खंय या 30 आनी 4 वर्स 34. ओके 34 30 आनी 4 आमी पळोवया. आनीक त्या वडीन आनीक एक आमकां सोत आमच्यांनी काडून घेवं येता. ओके तें जावन आसा पेद्रूची बोली म्हूण त्या स्टार्ट जाता त्या स्वातेर. तोंड उगडून पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. ताणें म्हणलें देव तोंडाक पडोवन मनशा मदें अंतर करिना. हें सोप म्हूण म्हाका थावे जालें. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो अंतर करिना. प्रेज गॉड. तो अंतर करिना मनशा मदें आमचें तोंड पडोवन तो आमकां लेखिना. प्रेज गॉड. पूण आमकां तो लेखता. आमचें तोंड पडोवन न्हय, आमचें शिकप पडोवन न्हय, आमची गिरेस्तकाय पडोवन न्हय, पूण तो आयज आमकां लेखता. कारण आयज आमी भोव मोलादीक देखून. हालेलुया. आमी भोव मोलादीक देखून तो आयज आमकां लेखता. आमचो मोग तो कोत्ता. कित्याक आमकां दिश्टी पडटा आयझाया 40 आनी 3 वोड 4 म्हणटा. आयझाया 40 आनी 3 आनी वोड 4 म्हज्या दोळ्या मुखार तूं अमोलीक देखून भोव मोलादीक देखून. ओके कितें केलें हांवें तुका मान दिला आनीक तुजो मोग कोत्ता. हांव तुका मान दिता आनीक तुजो मोग कोत्ता. कित्याक तूं म्हज्या दोळ्या मुखार अमोलीक देखून. हांव तुका मान दिता आनी तुजो मोग कोत्ता. प्रेज गॉड. आयज मोगाचें हालेलुया. तो आमचो मोग कोत्ता. कित्याक आमी आमच्यो करण्यो बऱ्यो देखून न्हय. हो आमचो तो मोग कोत्ता. आमी जायते वावर कोत्ता देखून देवाचे राजवटके देखून चड आमचो मोग कोत्ता. आनी आनीकूय आमकां चड आमकां दिसता आमकां देवान आनीकूय आमचो चड मोग करूंक जाय देखून आमी आनीकूय चड वावर कोत्ता. कित्याक संवसाराचे चाल रित्या भाशेन जावन आसा. जो चड वावर कोत्तात, जे चड आनी कितें कोत्तात, कोणा पासत तांचो लोक चड आपुरबाय कोत्ता. तेच भाशेन आमी चिंता आमचो देवूय तोच म्हूण. ना मोगाच्यान आमचो देव त्या भाशेन न्हू. आयज देव आमचो आमच्या कोरण्याचेर आटापून ना म्हूण आमच्या स्वभावाचेर आटापून तो आमचो मोग करिना. पूण तो आमचो मोग कोत्ता आमच्या वालोर. आमी भोव मोलादीक देखून आमचो तो वालोर जाणा. हालेलुया. आमी भोव अमोलीक देखून भोव मोलादीक देखून तो आयज आमचो मोग कोत्ता. न्हय आमचो रूपकार पडोवन, न्हय आमची गिरेस्तकाय पडोवन, न्हय आमचे आनीक दोन दौलत पडोवन. ना, तो आमचो मोल त्या भाशेन करिना. पूण तो जाणा आमी कितली मोलादीक देखून. आनी देखून तो म्हणटा म्हज्या दोळ्या मुखार तूं भोव मोलादीक. मनशां कडेन तुमचो वालोर करिना जायत. निराश जायनाका. पूण दोनी देव एकलोच जावन आसा. जो तुका वळखता तो तुका मोग कोत्ता. सो ह्यातूंतल्यान आमकां कितें दुसरें सोत दिसून येता. कितें ओके दुसरें सोत जावन आसा देव आमचो मोग कोत्ता. हालेलुया. देव आमचो मोग कोत्ता. आनी हो मोग देवाचो आटापलेलो आहा कित्याचेर आमच्या अमोलीकपणाचेर. प्रेशसनस. ओके कित्याक आमी भोव अमोलीक देखून तो आयज आमचो मोग कोत्ता. प्रेज गॉड. खाजगी तरेन तुज्या सारको आनीक दुसरो कोण ना ह्या संवसारान. प्रेज गॉड. आमी जायते पडो देव मोग कोत्ता. आमकां दिसता सगळ्या मनशांचो देव मोग कोत्ता आनी देव तो देव आनी देखून ना मोगाच्यान सगळ्यांचो तो मोग कोत्ता खरो. पूण तेच बरोबर आमचो खेरीत भाशेन नांवान तो आमकां वळखता. आमचें ठिकाण तो जाणा आनी खेरीत भाशेन तो आमचो मोग कोत्ता. प्रेज गॉड. हालेलुया. कित्याक एक एकली आमी ताच्या मुखार अमोलीक जावन आसात. हें दुसरें सोत आमकां दिसून येता की देव आमचो मोग कोत्ता. आनी तेच पासत ताणें मुखें आनीक एक वड हांव वाचूंक सोदतां तुमच्या मुखार. पयली पेद्रूची चीट
पहिला विसर वोट 18 आनी 19. पहिले पेद्रूची चीट पहिला विसर वोट 18 आनी 19. हातून कितें आमकां दिश्टी पडटा, देवान तुमकां सोडयल्यात न्हय म्हूण रुपया व भांगरा वरवीं, पूण क्रिस्ताच्या आमोलीक रगता वरवीं. प्रेज गॉड. देवान आमकां सोडयल्यात. कोण पोरी रुपया भांगारान न्हू. कित्याक आयज रुपया भांगार आमच्या मुखार कांयच न्हय. एका तागडेर आमी ते सगळे रुपया भांगार घाली जाल्यार संवसाराचे दुसरे तागडेर तुका उबो करीत जाल्यार तरी तें भांगार आनी रुपया उणें पडटलें. देखून तो म्हणटा हांवें रुपयान भांगारान तुका हांवें सोडवण करूंक ना तुजी. ओके, तुका हांवें सोडोवंक ना, पूण हांवें तुका सोडयलो त्या गैरसमजणींतलो. हांवें तुका सोडयलो त्या पातकांतल्या रेबडांतलो. हांवें तुका सोडयलो कोण पोरी रुपया भांगारा वरवीं न्हय, पूण क्रिस्ताच्या अमोलीक रगता वरवीं. प्रेज गॉड. इतलो तुजो आयज वालोर जावन आसा, इतलो म्हजो आयज वालोर जावन आसा. देखून केन्नाच तुमी चिंती नाकात की तुमी उण्या मोलाची. आयज देव आमचो मोग करता, कित्याक आमी भोव अमोलीक देखून. पयले सत आमी पळयलें की देव आमकां ओळखता, नांवान तो ओळखता, आमचें ठिकाण तो जाणा, आनी आमी आवयच्या कुसव्यान आमी संभोवचे आदी आकारचे आदी तो आमकां ओळखता. प्रेज गॉड. दोनी त्या कारका. आनी तेच बरोबर आमकां ओळखता आनी तेच बरोबर आमी पळयलें दुसरें सत की देव आमचो मोग करता. आनी हो ताचो मोग आटापलेलो आहा न्हय आमच्या कोन्याचेर, न्हय आमच्या स्वभावाचेर, पूण आटापलेलो आहा आमच्या अमोलीकपणाचेर. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमी कितलेंय चुके करूं तरी तो आमचो मोग करता. पूण तरी तो म्हणटा चुके करिनाका. कित्याक चुकी आमी करता तेन्ना आमच्या जिविताक ते माल जाता, आमच्या जिविताक ते त्रास जाता. आनी तेका नाका आमी त्रासांत ते भोंवलेली. तेका नाकात आमकां आमच्या जिवितांत कितें त्रास येवन आमी दुख्खी, निराशी आनी भिरांकूळ जाल्ली. देखून तेका नाका. देखून तो म्हणटा वायट तें करिनाका. तुमकां बरें तें ही वस्त बरी न्हू, तुमी करिनाका. आनी समज आमी केली, चुकीन आमी कोत्ता जायते पावटी, तरी तो आमच्या थान पयस जायना, तरी ताचो मोग आमच्या थान उणें जायना, तरी ताचो मोग आमच्या सवे चालूच आसता उदार तरेन. आनी देखून ताचो मोगाक लागून आमी आमचें मन बदलूंक पावता. रोमकाराची चीट 2 विसर आनीक वोड 4. रोमकाराची चीट 2 विसर आनीक वोड 4 तुमच्या मुखार हांव वाचून दाखयतां. ओके, भोव म्हत्वाची वोड जावन आसा. रोमकाराची चीट 2 विसर आनीक वोड 4. ओके. वो जिवीत मन बदलूंक तुका ओडून हाडटलो देवाची कणवाडायेची खबर नासतना. तूं सुबाव कणवाडायचो, व्हड सोंसणिकायेचो आनी मामटेपणाचो म्हूण तूं ताची बेपर्वा कोत्ताय. कितें म्हणटा ह्या जाग्यार? वो जिवीत मन बदलूंक तुका ओडून हाडटो देवाची कणवाडायेची खबर नासतना. ओके. कोण आमकां आमचें जिवीत मन बदलूंक आदार दिता? आमचें मन बदलूंक कितें आमकां देवाचें राग आमकां आदार दिता जिवीत मन बदलूंक? ना. देवाची कणवाडाय, देवाचो मोग, द लव ऑफ गॉड. प्रेज गॉड म्हणटा आमकां मन बदलूंक आदार दिता. आनी देखून तो आमचो मोग करीत आहा. कोणाच्यानूच ताका आमचो मोग करपाक अडावंक जायना. ताचो मोग आमचे कोन्ने पडून बंद जायना, बदली जायना. पूण तरी तो म्हणटा ते भाशेन चुक्यो तुमी करिनाकात. कित्याक चुक्यो करता तेन्ना तुमकां ते माल जाता, तुमच्या जिविताक ते त्रास जातात. आनी देखून म्हाका नाका तुमी त्यो चुक्यो केल्ल्यो. म्हजो मोग तुमच्या सवे केन्नाच बदली जायना. हालेलुया. हें दुसरें सत आमी पळयलें. देव आमचो मोग करता. मुखार आमी पळयुया अपोस्तलांचो इतिहास 10 विसर. पोतून आमी ताचेर नदर मारुया आनी वोड 28 ओके. वोड 28 10 विसर आनी वोड 28. पूण खंयच्याच मनशाक हांवें अपवित्र आनी मेडो म्हणचो न्हय म्हूण देवान म्हाका दाखयलें. प्रेज गॉड. पेद्रू म्हणटा कोणा लागीं तो उलयता? कॉर्नेल आनी ताच्या घरांत एकठांय जाल्ल्या मनशा लागीं. कित्याक पेद्रूक
तो आपोवंक धाडटा. कॉर्नेलिगेर तो पावता. कॉर्नेलिगेर तो पावल्या उपरांत कित्याक हे जावन आसले विदेशी लोक, ते जिडेव न्हू. कॉर्नेल जिडेव नासलो, तो विदेशी. आनी पेद्रू जिडेव जावन आसलो. आनी देखून तो म्हणटा, देखून तो फाटीं फुडें जातालो तेच्या घरांत वचोंक. पूण म्हणटा हें सोत आयज आमकां उगडापें जाता. ताच्याच तोंडांतल्यान पेद्रू तांकां सांगता, आपूण तुमगेर येवचो नासलो म्हणटा. कित्याक हांव एक जिडेव, तुमी जावन आसात ते कोण विदेशी. येयना विदेशांगेर चड कोण जिडेव येयना. तांच्या घरांनी ते भितर सरोना. पूण म्हणटा आयज कितें घडलें, देवान म्हाका दाखयलें. आयज म्हाका देवान दाखयलें. देवान म्हाका म्हज्या सोबें तो उलयलो आनी सांगलें म्हाका, खंयच्याच मनशाक हांवें अपवित्र आनी मेळो म्हणचो न्हय म्हूण देवान म्हाका आयज कळयलें. हालेलुया. आयज सगळें आमचें मेळपण, सगळें आमचें उणेपण कोणें काबार केलें? जेजू क्रिस्तान त्या खुर्सार. ह्यो घडण्यो सगल्यो आतां जेजू क्रिस्ता खुर्साचेर मरोन निकिपीन उपरांत पुनर्जीवन जावन तो स्वर्गार चडोन सभा सुरू जाली. आनी खुर्सार ताची निमणें उतर जावन आसलें, सोंपडलें, काबार. मनशा कुळाचे पातक ताणें काबार केले. प्रेज गॉड. आनी देखून म्हणटा आयज कोणूच अपवित्र ना. तेच भाशेन आमी चिंतूंक फावना मोगाच्यान की आमीच तुमी पवित्र मनशां आनी ती पवित्र अपवित्र जावन आहात. ना मोगाच्यान, ना ना ना. तेच भाशेन पेद्रू चिंतालो. देखून म्हणटा आतां म्हाका देवान दाखयलें. त्या आदीं ताका खबर नासली, पण आतां देवान दाखयलें की आयज म्हणटा हांवें खंयच्याच मनशाक हांवें अपवित्र आनी मेळो म्हणचो न्हय म्हूण. हालेलुया. सो ह्या वेळार आमकां कितें दिश्टी पडटा? हे वडींतल्यान एक्ट्स चॅप्टर 10:28 अपोस्तलांचो इतिहास 10:28 कितें आमकां दिश्टी पडटा? हे वडींतल्यान जे पेद्रू कॉर्नेली लागीं आनी ताचे घराब्यान जे एकठांय जाले तेंच्या लागीं उलयता, त्या वडींतल्यान कितें आमकां दिश्टी पडटा? दिश्टी पडटा आमकां ते तिसरें सोत दिश्टी पडटा. आनी तें तिसरें सोत जावन आसा देवान आमकां बक्षिल्यांत. देवान आमकां बक्षिल्यांत. हालेलुया. प्रेज गॉड. आमेन. न्हय आमकां थोड्या जाणांक, पूण आख्खे मनशा कुळाक तेणेन बक्षिल्यांत. प्रेज गॉड. खंय आमकां दिसून येता हें? जोआंचो पयलो एपिसोड वर्ड 29, जॉन चॅप्टर 1:29. हातून जोआं बरी खबर, द एवांजेल बरोवपी वर्णन करता जोआं बातिस्ता विशीं. जोआं बातिस्त जॉर्दान नदींत बातिस्ट दितालो त्या लोकांक. आनी बातिस्ट दिता आसतना जेजू त्या सुवातेर येवन पावता. आनी हो जोआं बातिस्ट आतां जेजूची वळख करून दिता त्या सगळे एकठांय जाल्ल्या मनशांक. कोण परी तो वळख करून दिता? जोआन म्हणलें, जोआं बातिस्तो जोआन म्हणलें, पळयात हो देवाचो मेंढरो, संवसाराचे पाप काडटा तो. प्रेज गॉड. हालेलुया. आयज मोगाचें न्हू, ही पाप म्हणल्यार हे न्हय आमच्यो थोड्यो कोरण्यो ज्यो आमी चिंता ही पाप म्हूण ना. हें जावन आसा हे जाग्यार हें उतर भोव म्हत्वाचें जावन आसा. ओके. पातकां म्हणिना थिंगा तो पाप काडटा तो देवाचो मेंढरो. प्रेज गॉड. देवाचो मेंढरो तो. आदल्या काळार ते याज्ञीक आहात ते मेंढरे घेवन येताले त्या मनशांच्या पातकांक लागून घेवन येताले आनी तांचे येवन भेटयताले. आनी जे वरवीं तांची पातकां पुसोन वचून आसलीं ती धांपताले. ओके. पूण आयज म्हणटा आखरेक हे सगल्यो प्रोफेसीज आयज देवाच्या उतरांतल्यो आदल्या कराराच्यो सगल्यो पूर्ण जाल्यो. आतां हो पळय म्हणटा देवाचो मेंढरो. हो न्हय खंयच्याच मनशाचो मेंढरो, न्हय खंयच्या याज्ञिकान हाडलेलो मेंढरो, पूण हो खूब जावन आसा देवाचो मेंढरो. प्रेज गॉड. आनी तो कित्याक येयला म्हणटा? हो येयला आयज संवसाराचें पाप काडून उडोवंक. प्रेज गॉड. परतून आनीक पाप आनीक ना, कंप्लीट काडून उडोवंक. ताका ताचो अर्थ जावन आसा की आमी आयज ते पातकांच्या रेबडांत आमी बुडलेले आसल्या. पातक म्हळ्यार कितें? न्हय आमच्यो कोरण्यो, पूण पातक जावन आसा आमची गैरसमजणी. आयज आमचें वांगडें मौन, वांगडें चिंतप देवा विशीं, आमच्या विशीं. आमी नको आमी कोण ती.
आनी देखून त्या भाशेन आमी चलता, तेच भाशेन आमी आमची कामां करता. पूण आयज आमच्यो ह्यो वायट कोडण्यो ह्या चिंतनांतल्यान उपजतात. देखून देव म्हणटा मन बदला, मन बदला. प्रेज गॉड. आमचें वांकडें चिंतप, वांकडें मन आयज आमकां जावन आसा मूड आमच्या वांकड्या कोरण्यांचें. प्रेज गॉड. आनी देखून म्हणटा ह्या तळेच्या चिंतपांतल्या रेबडांत आमी सांपडलेले हांव, ते धर्मीक रातेरींत आमी सांपडलेले आहा, तातूंतल्यान म्हणटा देवाचो मेंढरो आयला आमकां ह्या पापांतली काडून स्वतंत्र करूंक. प्रेज गॉड. हालेलुया. कोण परी ताची ओळख करून दिता पळय, जॉन बातिस्ट. हालेलुया. आनी ताणें तें काम केलें. वय मोगाच्यान ताणें तें काम केलें. देवाच्या मेंढऱ्यान पाप काडलें. आनी देखून ताणें म्हणलें तेच एवांजेलान, जुवांवच्याच एवांजेलान 19 विसर आनी वर्ड 30. हालेलुया. कितें म्हणटा? सोंपाटलें. इट्स फिनिश्ड. सोंपाटलें म्हणून जेजून त्या खुर्सार ती निमणी उतरां ताणें उचारली, सोंपाडलें कापार. म्हूण सोंपाडलें कितें? सगलें आमचें वांकडें मन, आमचें सगलें द्वेस पिडा इतलें ताणें काबार केलें. आनी देखून तें ताच्यान उलोवंक ताका बोड नासलें. ताच्या छातीन ताका दूख जाताली, कित्याक ते खिड्यांचेर तो आहा. एक उतर ताणें उलोवंक जाय जाल्यार ते खिड्यांचेर वयर सरोन स्वास घेवन ते उलोवंक जाय आसलें. पूण तरी आसतना तेणें ती उतरां उलयलीं. इट इज फिनिश्ड. वो सोंपाडलें. कित्याक तो जाणालो ही उतरां तो उलयना जाल्यार मनशा कूड आयज त्याच रेबडांत उत्तलें आनी त्याच फोटींनी ते चलतले म्हूण, तेच गैर समजणीन ते चलतले म्हूण. देखून ते निमणे एक एक स्वास घेवन ताणें तें उतर आनी ती बरी खबर कळीत केली. सोंपाडलें. संवसाराचें पाप हांवें काडलें. हालेलुया. मनशा कुडाक हांवें बक्षिलो. आनी मुखार आमकां दिश्टी पडटा लुकाच्या एवांजेलांत आमी वाचीत जाल्यार लूक 23 आनी वर्ड 30 आनी 4. लूक 23 वर्ड 30 आनी 4. जेजून म्हणलें परतून खुर्सार्थान, ही ताची उतरां खुर्सार्थान तेजी उतरां, त्या दुखीन आनी त्या कश्टान तो एक एक उतर तो उलयता. कित्याक ही म्हत्वाची उतर आनी म्हत्वाची कळवणी जावन आसा मनशा कुडाक. म्हणटा बापा तांकां बोगोस, आपण कितें करतात ते नकळत. बापा तांकां बोगोस, आपण कितें करतात ते नकळत. हालेलुया. बोगसणें आयज तेणें सोडलें सगल्या मनशा कुडाक. प्रेज गॉड. सगल्या मनशा कुडाक तेणें बोगसणें सोडलें. कितें म्हणून? की बापा तांकां बोगोस, कित्याक ते नकळत ते कितें करतात ते. प्रेज गॉड. नकळत ते तांचें मन आयज सगळेंच ते बेसूद जाल्ल्या भाशेन तेच नकळत ते कितें करतात ते. आयज तेच नकळत देखून तेणी आपल्याच रोसणाराक, तो जाका तेमी खिडायला तो जावन हा तांचो रोसणार. ओके. कॉलेस्करांची चीट पयलो विसर वर्ड 15 सांगता सगळें ताणेंच रोसलें म्हूण आनी ताचेच खुशे पासत ताणें रोसलें. प्रेज गॉड. आनी हेच रोसणाराक मनशा कुडान कितें केलो? जिविशी मारलो त्या खुर्सार. कित्याक ते नको जावन तो कोण तो ते नको जावन तांचें हें सगळें वांकडें मन ते नकळत ते कोण ते. देव कोण आनी आपूण कोण ते नकळत. आनी देखून आयज तांचेच रोसणाराक तेमी स्वागत करचे बदलेक, येवकार दिवचे बदलेक ताका ते जिविशी मागतात. देखून जेजू म्हणटा बापा तांकां बोगोस, कित्याक आपण कितें करतात ते नकळत. हालेलुया. आनी त्याच वेळार तेणें आखे संवसाराक आखे मनशा कुडाक आदींच्या तेदनाच्या आनी फुडाराच्या ताणें बोगसणें रिलीज केलें. सोतून ताणें सगल्यांक सुटकेवंत केली. प्रेज गॉड. सो ह्या वेळार मोगाच्यानो ह्या सगळे घडणींतल्यान आमी पळयलें ही 3 सोतां. ओके. आनी ही 3 सोतां जावन आसा देवाची सासणीक सोतां, देवाची सासणीक सोत जावन हाय. ओके. प्रेज गॉड. इटर्नल ट्रूथ.
तेन्नाच देवान हें सगळें त्याच्या मोतींत आयलां आनी ते भाशेन तो आतां आदी तो अमके विशीं दुसरें चिंततालो आनी आतां तो दुसरे भाशेन चिंतूंक लागला ना मोगाचो न्हू हें आदी सावन ओके अरंबाग देव अरंबाग थान ताचे चिंतप हे भाशेन जावन आसलें मनशा कुडा सगळें प्रेज गॉड हालेलुया आनी हे देवाचें साश्टीक सोत कितें जावन आसा पयलें सोत देव आमकां वळखता दुसरें सोत आमी पळयलें देव आमचो मोग कोत्ता तिसरें सोत देवान आमकां बक्षिल्या प्रेज गॉड हालेलुया देव आमकां वळखता देव आमकां वळखून तो आमचो मोग कोत्ता जायत फावट आमी म्हणटा देव आमकां वळखता पूण ताका सारकी म्हजी सारकीच खबर ना हे भागान हे जिवितांतले म्हज्या ह्या भागाची गोडी ते कळत ताका जाल्यार ताका हें कळोन येयत जाल्यार तो म्हजो मोग कोत्तलो ना मोगाच्या देव आमकां वळखता वळखूनय तो आमचो मोग कोत्ता आनी मोगान ताणें आमकां बक्षिल्या न्हय रागान मोगान देखून हांवें म्हणलां देवाचो मोग आमकां मन बदलूंक आदार दिता देवाचो राग न्हय ओके सो देवाचे मोगान आयज तेणेन आमकां बक्षिल्या देखून ताणें म्हणलें बापा तांकां बोगोस ते नकळो ते कितें कोत्तात ते नकळो आहलें जाणा प्रेज गॉड मोगान तेणें बोगसोडें मनशा कुडाक तेणें सोडलें प्रेज गॉड ही जावन हा दोनी देवाची साश्टीक सोत हेंच जावन हा दोनी देवाचें साश्टीक सोत हालेलुया जे आयज मनशा कुडाक ओके मनशा कुडाच्या दर एकल्याच्या आमच्या खाजगी जिवितांत अनुभवी सोद जावंक जाय जाल्यार ओके हें सगळें देव आमच्या विशीं हे तरेन तो चिंता पूण आमकां जाय ते पड आमी म्हणटा पूण आमकां देवाच्या मोगाचो अनुभव ना आमकां ताच्या बक्षण्याचे म्हाका आजुनूय सारकेच अनुभव ना बक्षिला सारकेंच नाको अनुभव आमी एक एक्सपिरियन्स अनुभव करिनात पूण हें सोत देवाच्या बाबतींत जे सोत तो आमचे विशीं चिंता ते सोत आमच्या जिवितांत अनुभवी सोत जावंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक फावो आमी फक्त बावार्थ दवरूंक जाय हालेलुया बावार्थ दवरूंक जाय हालेलुया कोण पळय आमी आमचो संपूर्ण बावार्थ जेजू क्रिस्ताचेर दवरीत जाल्यारूच देवाचे साश्टीक सोत आमी आमच्या खाजगी जिवितांत अनुभव करतले प्रेज गॉड जेन्ना जेजू क्रिस्ताचेर आमी सोतमानीत जाल्यार जेजू क्रिस्ताचेरूच आमी सोतमानीत जाल्यारूच देवाचें साश्टीक सोत आमचे अनुभवी सोत खाजगी जिवितांत जावं पावतले कोण पळय आमकां गोमन येता आपोस्तांचो इतिहास 16 आनी वड 31 म्हणटा जेजू क्रिस्ताचेर सोतमान आनी तूं आनी तुजो आख्खो घोराबो साल्वार जातलो हे साल्वार म्हणल्यार कितें स्वर्गार इफेर्नांत वचपाचें तें न्हय साल्वार म्हणल्यार आयज तूं सुर्गीचें जिवीत ह्या संवसारांत तूं जियोंक लागतलो जेन्ना त्या मनशांनी चालें पावलो फिलिपाराचे त्या अधिकाऱ्यान जेलीच्या अधिकाऱ्यान चालें कितें हांवें करूंक जाय ताका गोमन आयलें बरी खबर ताका समजिकाय मेळ्ळी कितें हांवें आतां करूंक जाय सायबा पावलोन एकूच लायनीन म्हणलें आख्खी बरी खबर ताणें सांगना 1 2 3 4 ताणें एकूच लायन ताका सांगली जेजू क्रिस्ताचेर सोतमान दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर तूं सोतमान आनी तूं आनी तुजो घोराबो साल्वार जातलो ओ सर्गीचें जिवीत ह्या संवसारांत जियोंक सुरू जातलो की जेजून म्हणलें आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आयज दोनी जेजूचें हें मागणें जावन आसलें की जशें स्वर्गार आयज जाता तेच भाशेन आमी संवसारांत अनुभव आनी आमी तें पळयलां मोगाच्यान जेन्ना आयज आमी जेजू क्रिस्ताची ओळख आमकां नासली ओळख आसूंक जाय त्या भाशेन जाल्यार आमचें घर एक एमकोण कशें आबूसपण सगळें नास त्रास पूण जे दिसता कोणें आमकां ही बरी खबर सांगतोच आनी आमी सोपमानूक पावता तेन्ना आमच्या खाजगी जिवितांत जालां मोगाच्यान जेन्ना आमी ह्या स्वताचेर आमी अनुभव आमी जेजू क्रिस्ताचेर सोप मानल्या उपरांत सर्गीचें वातावरण आयज आमच्या घराब्यांत आमी अनुभवता प्रेज गॉड सो धन्य देवाक आर्गां सो मोगाच्यान आयज आमी पळयलें की ही जावन देखून हांवें म्हणल्यार ही जावन आहा ती बऱ्यांतली बरी खबर सगळ्यां पासो प्रेज गॉड द बेस्ट न्यूज फॉर ऑल
प्रेज गॉड दोनी देवाक आर्गां आनी देखून मोगाचें न्हू आयज हे तूं अनुभव तुमी घोडये पडीत जेजू क्रिस्तूस कित्याक आनी कित्याक आनी कोणाचेर आमी कित्याक सोंपोवंक जायना ना मोगाचें न्हू फकत जेजू क्रिस्तूस कित्याक आयज हे आमकां जबाब मेवता पयले कोरिंथकाराची चिटींत पयले कोरिंथकाराची चीट 15वा विसोर वड 3 आनी 4 पयले कोरिंथकाराची चीट 15वा विसोर आनी वड 3 आनी 4 आयज जेजूचेरूच आमी कित्याक बावट धरूंक जाय आनी कोणाचेरूच न्हय जेजूचेरूच कित्याक हातूंत आमकां तो जबाब मेवता म्हणटा क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो आनी ताका निकिपिलो आनी पवित्र पुस्तकां प्रमाणे तिसऱ्या दिसाक देवान ताका पुनर्जीवन केलो हालेलुया क्लियर दिला आयज आमच्या पातकां पासत कोणूच मरोंक ना भगत जेजू क्रिस्त सगळ्या मनशा कुडा पासत आदां थान धरून सगळ्या पासत आदींच्या आतांच्या आनी फुडाराच्या सगळीं पातकां तेणेन घेतली ओके जेजू क्रिस्त मेलो हालेलुया आमच्या पातकां पासत तो मेलो प्रेज गॉड तो आमच्या पासतूच मरोंक ना पूण आमच्या पोरी तो मेलो प्रेज गॉड आनी ताका निकिपिलो आनी पवित्र पुस्तकां प्रमाणे तिसऱ्या दिसाक देवान ताका पुनर्जीवन केलो आमी ताच्या बरोबर खुर्सार मेल्या आमी ताच्या बरोबर त्या फोंडान निकिपिल्लीं जाल्या आनी आमी ताच्या बरोबर पुनर्जीवन जाले ताचे भाव कशे प्रेज गॉड हालेलुया त्या फोंडांतलो तोच भायर सरोंक ना पूण आमी भायर सरल्या ते नवे जिवितान आनी ते आमी देखून जेजू क्रिस्तूस जावन आसा एकलोच जाच्या वरवीं आमच्यांनी सगळीं देवाचे साश्टीक सोत आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेवं येता प्रेज गॉड हालेलुया हेच वेळार तुमी कडेन कोण परी ना हें जावन आहा तें सोत मोगाचें आयज तुमी मुखार कोण परी आमी बावट धरूंक जाय न्हू फकत तुवें तुज्या तोंडान उचारो धन्य जेजू आयज हें सगळें तुवें म्हजें पासत केलें म्हूण आनी म्हज्या पोरी तुवें केलें म्हूण हांव सोप मारतां आनी आयज हांव तुजेरूच पातयेतां तुकाच हांव दिनवासतां अमकेच भाशेन मागणी करूंक जाय आमी खंयच पळयना तें ओके खंयच आमी तें पळयना अपोस्तलांच्या इतिहासान पावलून ताका सांगतोच ताका मागणी करूंक रावंक ना तेणें ओके जाल्यार वयल्यान जाल्यार मुखार वचून तेणें बातिजून दिलो रोखडोच प्रेज गॉड हालेलुया ते आमी मुखार पळयतल्या पूण आयज ह्या वेळार हे सोत तुमच्या जिवितांत आयज अनुभवी जावंक जाय जाल्यार एकूच जेजू क्रिस्ताचेर तूं सोप मार आयज जेजू तुवें म्हजे पासून तें सगळें केलें आनी आयज हांव स्वतंत्र आहा म्हणून हांव तुजेर सोप मारतां आनी तुकाच हांव दुनियेंत आर्गां दितां हालेलुया इतलें सोंपें जावन आहा दुनियेंत देवाचे वाटो कठीण न्हय मोगाच्यान कठीण न्हय त्यो सोंपें जावन आहा पूण आमी त्यो कठीण करता मनीस ते गुंजपायता आयज ताचे वाटो सोंपून जावं प्रेज गॉड हालेलुया दुनिया देवाक आर्गां सो आयज मोगाच्यान होच आमचो आवडो जावन आसा हें सोत दुनिया देवाचें साश्टीक सोत तुमच्या जिवितांत एक अनुभवी सोत जावंक आनी हे मुखले जिवितांत आनी हे मुखले म्हयन्यांनी आनी हे मुखार हे सगळे तरेच्या वातावरणान तुमी एक सर्गीचें जिवीत ह्या संवसारांत जियोंक हेंच आमचें मागणी हालेलुया प्रेज गॉड बाबा तुका आमी आर्गां दिता तुका आमी दिन वाचता आनीक एक पावट ह्या बऱ्या आनी सोबीत वेळा पासत तुवें आमकां ह्या उतरांतल्यान दाखयलें की कोण परी आयज दुनियांत तूं आमचे विशीं चिंतायतो तूं आमकां वळखताय तूं आमचो मोग कोत्ताय आनी तुवें आमकां बक्षिल्ल्यान हें तुवें आमकां दाखल केल्ल्या पासत आनी हें कोण परी तुवें आमचें सगळें केलें एकूच जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हूण तेंय तुवें आमकां दाखयल्ल्या पासत हांव तुका आर्गां दितां आनी हेंच सोत अदिकान अदीक आमच्या आयकुप्यांच्या जिवितांत अदिकान अदीक अनुभवी जावंक आनी तेमी अदिकान अदीक ते अनुभवूंक हेंच आमचें मागणें आयज जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हालेलुया आमेन प्रेज गॉड दोनी देवाक आर्गां